फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळे बरे आहे अँड आम्ही बरे आहे अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि आयज व्लॉगांचे आफ्टरनून स्टार्ट करता. व्लॉग म्हणून व्लॉग न्हू जस्ट बारीकशें तें उलयता तुमचे कडेन. आनी आयज व्लॉग मॉर्निंग कांय शूट केलो नासलो हांवें, कित्याक टायर्ड जाली, भरपूर टायर्ड जाली. राती 1 o'clock पावलें हांवें घरा. मागीर न्हांवता बीन सगळें तें बाबा गेलें सगळें करता म्हणून जालें म्हाका 3 o'clock न्हिदता म्हळ्यार. आनी मागीर 6:30 म्हळ्यार उठली मागीर परतून. आनी सगळें काल बाबागे बरे भशेन जालें बॅप्टिजम. मातशें गडबड जाली बट सगळें ओके आसलेलें. आनी जायचा न्हिदी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू. आनी जालें क्रावड भरपूर आसलेलो आमगेलो, सो शूट बीन कांय करपाक मेळना. कोणें जे विडियोज केले ते म्हगे कजनान केलोले तेच आमी पोस्ट केले. आनी जे लायक पिक्चर्स पोस्ट केलो न्हू ते आमगे फोटोग्राफरान केलोले, सो तेय घायले थोडेशे धाडले तेच हांवें पोस्ट केले. कितें आनी कांय नासलो मुखार मोबायलाचेर कांय नासलोलें. इवन आफ्टरनून तशी जाल्यार आमगे गोचिको घालचे तेन्नाय बीन गडबडसो जालो सगळो, बट सगळें बरे भशेन जालें. तुमी आमकां मागण्यान दवरलेले, सो थँक्यू सो मच. आनी तुमी जायती आमकां विशीस दिली, बाबाकूय विशीस दिली, बाबाचे पासून तुमी प्रे केलो म्हूण थँक्यू. आनी हेजे फुडें बीन आमकां शिकून मागण्यान दवरया आनी तुमी सपोर्ट दिये. आनी हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता आमगे सगळे लायक डेकोरेटर आसलेलो, जो केटरर्स, बार आनी केक केलो ती, आनी मुगे ब्युटिशन आसलो ते मुगे मेकओवर केलो सगळ्यां लायक जालो. लेल्विया तेणें केलो, तेगे सलून आहा हिंगा नावेलीम. नांव सांगलो तेणें म्हाका एक्सपिरियन्स चेक करता येयना. ब्युटी टच सलून हेअर एंड नेल थिंगा नावेलीम. सो तेणें सामको बरें केलोलो, सगळ्यांकूय लायक जालो मुगेलो. सो थँक्यू लेल्विया, तुवें मुगे तूं बरो मेकअप केलो, मेकओवर दिलो म्हूण तूं म्हाका. आनी कित्याक तेका पयलीं सांगलोलें म्हाका मातशें हेवी मेकअप नाका, कित्याक मागीर बॅड एक्सपिरियन्स आसा. सो तेका हांवें सांगलें तेका अशें म्हाका. सो तेणें म्हाका अंडरस्टँड जालें, बरो केलोलो आनी सगळ्यांकूय लायक जालो, स्पेशली मुगे घोवाक तेका लायक जालो. तेका लायक जालो म्हणटूर सगळ्यांक जाता तो. आनी केक बनेसन केल्ली, सो ती बी बरी आसलेली. म्हाका टेस्ट करपाक मेळना काबार जाली, सो बट सगळ्यांनी सांगलें केक पासून बरी आसलो म्हूण. तुमकां जाय जाल्यार केन्नाय सांगाय तूं म्हाका, हांव मागीर तेगे कार्ड घालता. बनेसा पात्री पाटाचे ते देसाय ते कोता बरें करून तेगे चॉकलेट केक बी बरी आसलो. तेगे आमगे बाकीचे आमगे फोटो चोयला आसता तुमी. आनी डेकोरेटर म्हणटा आमगे फॅन्टसी इव्हेंट कजन, तेगे कार्ड घायलो हांवें. तुमगेलें बी केन्ना आहलें तेगे दियाय तुमी. आनी सगळें बरें आसलें. आनी फोटोग्राफर आमगेलो फोटोग्राफर बी तो थिंगाचो पारोडाचोच, सो तेणें बी फोटोज बरे काडलोले आमगेले. म्हाका लायक जालें तेगेलें. आनी सगळें बरें आसलेलें. आनी आयज ब्लॉग म्हणटा हांव कांय घालपाक ना, कित्याक बापागे हेजें टोस्ट सॉंग आहा न्हू सावथीचें, तें घालतलें, जें मुगे भावान म्हणलोलें तें घालतलें. आनी एक सॉंग आहा तें मुगे घोवान म्हणलो आहा, तें बेश्टें लास्ट मिनटाक म्हणलोलें. तो आनी तो आसलो तो आमगेलो बेणवालो तेणें मेलबर्न, तेका बी थँक्यू म्हणपाक सोदता. मेलबर्न थँक्यू सो मच. आनी सगळ्या तुमकां लागून आमगे फंक्शन सारकें बरें केलें. आनी दॅट्स इट. आनी तुमी सावथीचे खातार आयकाय ते, आनी मुगे घोवागेले खातार आयकाय. एंड थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट. अशें करून आमकां तुमी तुमगेलो मोग दीत राय एंड कीप अस इन युअर प्रेयर. आनी आतां आमी बाबा मिसा बीन व्हरपाक मेळटा, सो आमी तेका मिसा बी आतां घेवन वयतलीं. जालें न्हू बॅप्टिजम. टील देन टेक केअर एंड मोगासू बाय. आनी एकलें थँक्यू म्हणपाक विसरलें, जे मुगे भयणीगे फ्रेंड आसलोले रिजा. थँक्यू रिजा, कित्याक मॉर्निंग तेणें मुगे हेअरस्टायल केलो. हांवें मुगे ब्युटिशन इवनिंग पळयलोलें, बट तेणें मॉर्निंग येवन बर्थडे ते अर्ली मॉर्निंग येयलें, कित्याक आमकां बाय 10 म्हळ्यार भायर सरपा आसलोलें. सो ते अर्ली मॉर्निंग येवन तेणें मुगे हेअरस्टायल बी केलो. मेकअप म्हणटा हांवें मॉर्निंग चड करून आसलेलो. सो थँक्यू रिजा फॉर एवरीथींग. Zalo,
सोने मोठे